एक न्यूज क्लिप येयला, एक फोटो घालून दाखयतात ते 40 तरणाटे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी उतरां कितें, represented by Congress MLA Carlos Ferreira have join BJP. म्हणलो हे काँग्रेस आमदाराचे दाखोवपाक काँग्रेस आमदारचे लोक बीजेपी पक्षाक जॉयन जाले म्हण. हें कंप्लीट फेक न्यूज. हे लोक आसात ते फोटोन ते फकत बीजेपी मेंबर आनी परत बीजेपी जॉयन जाले. ते उतरां घाल्या ते एक लोकांक इम्प्रेशन करपाक, दाखोवपाक की काँग्रेसाचे आमचे काँग्रेस पक्षाचे वर्कर बीजेपीक जॉयन जाले म्हूण ताका फर्स्ट प्रायज मेळपाचें असले फेक न्यूज काडपाक. हें फकत रिपॅकेजींग ऑफ एक्सपायर्ड प्रोडक्ट्स. तूं जाणा काबार जाता तेन्ना मागीर रिपॅकेज करतात असले ते. ते फोटोन तूं पळय, एक अध्यक्ष आहा, बूथ अध्यक्ष अनिशा म्हूण आहा थिंगा, ती बीजेपीची पोलिंग एजंट आशिल्ली मुगे इलेक्शना आनी 2024 MP इलेक्शना टायमार ती आशिल्ली पोलिंग एजंट. एक मनीस आहा 45 नाल्यार 50 वर्साचो मनीस आहा थिंगा, तो केस कोन्न तरणाटो म्हूण जाण हांव नेणा. 2 मायनर भुरगे आहात पोंबुरपाचे आनी एक पासून चेडो आहा, बूथ अध्यक्षाचो चेडो. हे सगळे बीजेपी पक्षाचे मेंबर. बीजेपी फकत सपनां विकता आनी फेक सपनां. अच्छे दिन म्हणला, 3 गॅस सिलिंडर म्हणला, अप्रेंटिसशीप स्कीम काडले इलेक्शना पयले, लास्ट इलेक्शना पयले आनी तांकां जॉब ना, तांकां घरा बसयले. आतां ही पासून हे फोटो आहा ते वीथ मॅसेज सामकी फोट्यो. बीजेपीक खबर आसा ते पेडे जातात म्हूण, देखून बीजेपी आतां सगळे कबडासून ते काडटात, सगळे डर्टी ट्रिक्स काडटात, कशे भाशेन ते जिखूं सोदतात आनी लोकांक पिशांक काडूंक सोदतात. 2018 अमित शाहन म्हणलोलें इन राजस्थान, तेंच्यान केसले मॅसेज व्हायरल करूं जाता, ट्रू ऑर फेक. आनी एक एग्जाम्पल दिलोलो तेन्ना सांगपाक की एक तेंचो मनशांनी एक मॅसेज घायलो म्हूण अखिलेश यादवान मुलायम सिंग यादवाक थापट मारलो म्हूण. तोय सांगता ते 600 किलोमिटर्स पयस आशिल्ले एकमेकासून आनी ते फेक म्हूण तेणें सांगलोलें. म्हूण तेणें सांगलें ते एक पाटी ते स्टार्ट जाले, व्हायरल जाले आनी पिपल लोक मागीर म्हणपाक लागले हें आरे बाबा फरें आसत म्हूण. हें फोट्यो. तुमकां उगडास आहा आमगे वेडींग एनिवर्सरी जाता, कपल्स वयता थिंगा आनी तेगे वेडींग वावज रिन्यू करतात, म्हणल्यार परत म्हणटात हांव तुका रावतलो. हें वेडींग एनिवर्सरी फोटो म्हाका दिसता. कित्याक बीजेपी भिलो आहा, तेंगेले लोक तांकां सोडून धांवतलो आनी आमकां काँग्रेसी पक्षाक मत मारतलो. देखून ते गॅरंटी करूंक सोदता आनी हूंय वचना, देखून ते आतां तेंगे फोटो काडून दवरूंक सोदता. हे न्यूज आहा ते मातशें पातें नाका. हे बीजेपी वर्कर्स आनी ते बीजेपी वर्कर परत बीजेपी जॉयन जाले.